प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज जावन आसा निमाणो सुंकरार आनी भाव भयणीनो, आयज आमी शिवर्तमान वाचचें ना, पूण आयज जेन्ना आमी हो निमाणो सुंकरार आमी मानता, इंग्लिशीन ताका म्हणटात गुड फ्रायडे. ह्या दिसा आमी आमी क्रिस्तांव म्हणटा, आमी भावार्थी म्हणटा, आमी जेजूचे पाट्टादार म्हणटा. हो दीस आमकां कसलो? खूब लोक उपास करतलो, खूब लोक खुर्साची वाट करूंक वेतालो, खूब लोक इगोर्जेक वेतलो, खूब लोक कांय करनासतना घरा बसतलो, कारण थोड्यांक सुटी आसतली. आनी भाव भयणीनो, वर्साच्या वर्सा हो निमाणो सुंकरार येता. ताज्या उपरांत ही पास्कांची परब जाता आनी आमकां सोयी जाल्या पास्कांची परब येयली. ताज्या उपरांत आमचें सगळें जें उपास करपाचें जालें, सोरो पिवपाचो बंद जालो. आतां आमी जें करूंक सोदता तें कोत्ता आनी आमी चिंतता की आनी एक वर्स गेलें, आनी एक निमाणो सुंकरार काबार जालो आनी पास्कांची परब येना फुडें आमी सगळीं आतां बरे भाशेन आमचें जिवीत सारता, हें आमी चिंतता. पूण खरें म्हणल्यार भाव भयणीनो, हो निमाणो सुंकरार जावन आसा दीस, ज्या दिसा आमी आमच्या मनान हें चिंतो पाडटा की जेजून आमचे बसत कितें भोगलें खुर्सार. ताणें आमची सगळीं पातकां आपल्या कुडीन घेतली. आनी भाव भयणीनो, निमाण्या सुंकरार दीस जेजून आख्ख्या मनशा कुडाची पातकां आपले कुडीन घेवन तो आमचें मरण मेलो. आनी आतां जें जेजून केलां, जेन्ना आमी ताजेर बावट दवरता, जेजून खुर्सार आमचे बसत कितें केलां ताजेर बावट दवरता, ताज्या अमोलीक रोगता वरवीं देव आमकां नितळ कोत्ता आनी आतां आमकां देवाचीं भुरगीं कोत्ता. आनी आतां आमच्या सुर्गीच्या बापा बरोबर संबंद धरूंक जाता. आनी आमी सगळीं जाणा भाव भयणीनो की जेन्ना ह्या संवसारान आमी येता, आमी पातकी जावन येता. आदामाच्या पातका लागून आमी सगळीं पातकी जाल्या. आमी पातक करूंक ना. आमच्या मायच्या कुसव्यान आमी जेन्ना जल्मल्या आमी पातक करूंक ना, पूण आमी पातकान ह्या संवसारान येता. आनी हें पातकाचें फारीकपण कोणें तरी दिवपाचें आसलें, पूण जेजू ह्या संवसारान मनीस जावन येता, आमच्या पातकांचें फारीकपण दिता. आनी जेन्ना आमी जेजूचेर बावट दवरता, ताणें ह्या निमाण्या सुंकरार दीस 2000 वर्सां पयलीं कितें केलां तें ताजेर आमी बावट दवरता. आतां आमची सगळीं पातकां, कालची, आयची, फाल्यांची सगळीं पातकां देव आमचो नितळ कोत्ता. आनी आतां आमच्या सुर्गीच्या बाबा बरोबर संबंद धरूंक जाता. आमच्या सुर्गीच्या बापाची भुरगीं म्हणून आमकां म्हणूंक जाता. तर भाव भयणीनो, ह्या निमाण्या सुंकरार दीस आमी कितले पाटी आमी चिंतलां ना चिंतूंक, पूण हांव तुमकां एक प्रश्न घालूंक सोदतां. कित्याक गाय ह्या सुर्गीच्या बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडचो पडलो? कित्याक जेजूक मरचो पडलो ह्या निमाण्या सुंकरार दीस? ताच्यान म्हणूंक जायनासलें अरे बाबा तांची पातकां भोगसलीं, तो देव, तो ताका कितें करूंक जाता. पूण भाव भयणीनो, देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारान कित्याक धाडलो? कित्याक देव जावन आसा मोग. गॉड इज लव. आनी भाव भयणीनो, देवाक इतली पदवी आहा, इतली शक्ती आहा, पूण देव आपलो कायदो केन्नाच तोडिना. देव आपल्या उतराचेर आड केन्नाच बसना. आनी जेन्ना देवान मनशाक रोचलो, आदामान इवेक रोचलो, ताणें ही पदवी मनशाच्या हातान दिली आनी मनशाक सांगलें, बाबा तूं आतां ह्या संवसाराचेर तुजो अधिकार घे. ज्या भाशेन हांव स्वर्गार जावन आसा देव, तूं ह्या संवसारान देव जा. हांव तुज्या जिवितान केन्नाच भितर सरचो ना, कसले तुज्या वाटेन वचो ना. तूं आतां ह्या संवसाराचो राजा, ह्या संवसाराचो देव जा. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना देवान अशें केलें, देवान हुकूम घातलो, आतां ताच्यान ह्या संवसारान भितर येवंक जायनासलें, कित्याक ताणें तें उतर मनशाक दिलें.
आनी भाव भयणीनो आमी जाणो कितें जालें तें. आदवान तें पातक केलें. देवान सांगलें ताका तुका सगळीं जी फळां आहात ती खात, पूण एका झाडाचें फळ खायनाका, कित्याक ज्या दिसा तूं खातलोय तें फळ तुजो संबंद म्हजे बरोबर तुटतलो, तूं मोडटलोय तुज्या आत्म्यान. आनी भाव भयणीनो तेंच घडलें. आदवान तें फळ खालें आनी भाव भयणीनो आतां कोण जालो ताजो पात्रांव, कोण जालो ताजो कोणाक अधिकार मेळलो? देंवचाराक मेळलो. कित्याक ताणें देंवचाराचें ताळणी घेवन ताणें देंवचाराक चे उतर आयकलें आनी तें फळ खालें. देवान सांगलें तें फळ खायनाका म्हणून, पूण आदवान तें फळ खालें. देवान आदवांक सांगलेलें इवेन खालें तें आदवांक दिलें. आनी आतां आख्खो मनशाकूळ जो आतां आदवांतल्यान जल्मता तो आतां पातकान बुडून येता. आनी भाव भयणीनो हें आतां जें घडलें तें आतां पोत्तून मनशाच्या हातान मेळोंक जायलें जाल्यार ह्या संवसारान जो पातक नासतना एक मनीस त्या देंवचारा बरोबर झूज करूंक पावूंक जाय आसलो, पूण कोणूच नासलो. आनी आतां देव मनीस जाता, जेजू मनीस जाता, ह्या संवसारान येता पातक करिनासतना. आनी तो पातक करिनासतना आपल्या सुर्गीच्या बापाची खोशी करता. आनी आतां जेन्ना देंवचार ताका ह्या लोकांक, ह्या रोमकारा शाराच्या लोकांक आनी सगळ्या फारिझ्यांक धोमशास्त्रांक घेवन तो जेजूक जिवेशी मारता खुर्सार, हें कायद्या प्रमाणे नासलें. तो आतां त्या कायद्याचेर आड गेलो देंवचार. आनी आतां जेजून कब्जो घेतलो पोत्तून देंवचाराच्या हातांतलो, आनी तो कब्जो आतां मनीस जावन घेतलो. आनी जेन्ना आमी जेजूचेर बावर दवरता, आमचो अधिकार आमकां ह्या संवसाराचेर मेळटा. आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमकां जे भाशेन जेजूक आतां अधिकार आहा तो अधिकार आमकां मेळटा. आनी आतां आमच्यान हे संवसारान एक जैतिवंत जिवीत जिवंक जाता. आनी निमाणो सुंकरा जावन आसा जो दीस जेजून काळुकाचेर जैत घेतलें आनी उजवाड हाडलो. आनी आतां आमी जी बावर दवरता जेजूचेर, आमी जी जेजूचेर उतराचेर बावर दवरता, आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जेता. हो दीस जावन आसा आमच्या तारणाचो, हो दीस खुशालकायेचो, हो दीस जावन आसा ज्या दिसा आमी जेजूक आमी आर्गां वांकाणणी आनी दिनवास दिता. आनी हें फकत घडलें देवाच्या मोगा वरवीं. देवाच्या मेळ नासलेलो मोग देवान आमकां दाखयलो. आनी आमच्यान आयज ह्या निमाण्या सुंकरा दीस फकत म्हणूंक जाता आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. आनी भाव भयणीनो हें जें जेजून केलें आमच्या पासून, ताणें आपलें रगत वारयलें, ताणें बापाची खोशी केली. आयज जेन्ना ह्या निमाण्या शुक्रार दिसा आमी नियाल करता, जे आमी इगर्जेक वेतले आमी थोडी उपास करतले, सोत्राय आमची दरच्या सवतेक आमी जेजूचेर धरया आनी फकत ताका आर्गां वांकाणणी आनी दिनवास दिवया. ताच्या उतरा प्रमाणे चलपाक आयजतान आमी निच्यो करया. आनी त्या उतरा प्रमाणे चलोन आमी दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आयजतान आमी वावरया. खरेपणी हे पास्काची परब आमी बरे भाशेन करूंक जाय, देवाक मानता तशी करूंक जाय जाल्यार आयजतान आमी फकत आर्गां वांकाणणी आनी दिनवास दिवया. जेजून आमचे पासत कितें केलां तें ताच्या उतरा प्रमाणे चलपाक आनी दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंदरा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेता.